सध्याच्या परिस्थितीत लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन कसं पळता तुम्ही? नंबर एक म्हणजे लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन ह्या दिसात कितें जाता तें पळयत जाल्यार म्हाका दिसता कोविडा नंतर बेकारी वाडत आसा आनी ही संबंद जगार आसा. काल तुम्ही एक आयकलें आसतलें US युनायटेड स्टेट हाणें हें केलां की जी इकनॉमी आसा ती आनी बाकीचे सगळ्यो गोश्टी कमी जायत आसा आनी ताजो फटको प्रत्येक देशांत प्रत्येक देशांतल्या घरांत आनी गरीब मनशाक लागला. त्या खातीर सर्वायवल इज द फिटेस्ट. ह्या खातीर काही लोक जे आसा गुंडगिरी करणारे किंवा इतर ते आपलें थारोवपा खातीर कित्याक कितें करपाक लागल्या. इवन एट युनियन मिनिस्ट्रीच्या लेवला कितलेशेच अशे मोठे गुंडगिरी करणारे जे हे आसा तांकां अटक वॉरंट काडल्या आनी हे खंय ना खंय गोंयांत सुद्दां पावतलें आनी तें इल्लें सगळ्या स्टेटींनी पाविल्लें आसा आनी स्टेटींनी पावता आसतना आमी आतां एकामेकाक हातान हात घालून वचपाक जाय कारण ही गुंडगिरी थारोवपाची आवश्यकता आसा आनी ही सगळ्या लेवलार थारोवपाची आवश्यकता आसा आनी वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कारण हो जो इश्यू सेंट्रल गव्हर्नमेंटान सिरियसली घेतला आनी त्या खातीर ह्या गोश्टी मुखार वतल्या. दुबाव ना पूण बेकारी लागून आनी जे गुंडगिरी करणारे लोक आसा तांकां काबूत दवरपाची आवश्यकता आसा. गोंयान सरकाराचो कंट्रोल ना म्हणटा ते करता. सो सीएम इज डुईंग इज वर्क. या ही इज डुईंग, ही इज आफ्टर दॅट अँड ही विल डू इट. हे सर जेन्ना तू म्हणटा की बेकारी वाडल्या म्हणून क्राईम्स जाता म्हणून तसं बघितलं सरकारान सांगलं की एम्प्लॉयमेंट स्कीम आयक सांगता ही नॅशनल लेवला वयलो इश्यू आसा. हो गोंयचो पुरतो मर्यादीत ना. मातशें वाचा ताजेर तुमीच दिल्लो न्यूजपेपरा वयल्यान म्हाका ही माहिती सर. आनी सबंद UP नॉर्थ इंडिया ज्यातूंत मोठे मोठे गुंड आसा तांकां अंडर सर्टीन लॉज भितर उडोवपाची नांवां डिक्लेर केली. सर आनी एक विशय म्हणटा पळय तर तुमी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसले पयली आनी तुमकां रस्त्याचे खबर नंबर ऑफ एक्सिडंट्स वाडत आसा. वाडत आसा म्हणजे आमचो जो एक्ट आसा तो फुल्ली इम्प्लिमेंट करपाक जाय. एक्ट इम्प्लिमेंट जाला पूण ज्यो क्लॉजीस आसा ते क्लॉज बाय क्लॉज इम्प्लिमेंट जाले नंतर खुबशे चेंजीस जावपाक जाय म्हणटा. इम्प्लिमेंट जावपाक जाय ते इम्प्लिमेंट जायना. क्लॉजीस इम्प्लिमेंट जावपाक जाय ते इम्प्लिमेंट जायना. इम्प्लिमेंट कमी जाता आनी पुलीस आनी हेच्या मार्फत जे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाच्या मार्फत जे जावपाक जाय ते कमी जाता.